आमच्या सुमे जेजू क्रिस्तताई अदीक मोगाच्यानो ह्या नव्या दिसाची सुरवात आमी करया। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे। कीर्तन 16 वोळ 8 साम 16 8 वर्स। सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां। म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालसोना। सर्वेस्पराची सदांच स्तुती करूंक आनी आमच्या दोळ्या मुखार आमकां रचलेल्या देवाक मुखार दवरून आमची जिणी सदांच बरवशान बाबार्थान जिवंक जाय म्हणलें कीर्तनगर आमकां सांगता आसतना आमच्या बगलेक तो आसा देखून हांवें दृढ रावचें प्रयत्न करूंक जाय। तर मोगाळ भाव भयणीनो, व्हडा बरवशान आनी बाबार्थान ह्या सकाळींच्या वेळा सोम्याचें आराधन करच्याक आमी आयल्या। तर ताका आमचे मदें आमी स्वागत करून गावया गीत दैवीक गायना बुकान तावन गीत संको A22 पान संको 30 आनी 1। आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता भक्ती मनान कलत्या काळजान करता तुका नामान। आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता। आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता। भक्ती मोना कालत्या काळजान करता तुका नामान। भक्ती मोना कालत्या काळजान करता तुका नामान। करता तुका नामान। जिवितासो बुंडो तूं आमकां मोगासो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्यासो। जिवितासो बुंडो तूं आमकां मोगासो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्यासो। तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालयता। तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालयता। तरी एक दिसा भोगच्याक तुका आमी यात्रेता। आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता। आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता। भक्ती मोना कालत्या काळजान करता तुका नामान। भक्ती मोना कालत्या काळजान करता तुका नामान। करता तुका बहु पवित्र एवकरिस्तांत खरोच अजारासच्या आमच्या मोगाळ सोमिया ह्या पवित्र घडये
आमच्या जिणयेचेर नदर घालया. आमचेर ताणें वतल्ल्या कुरपे देण्याचेर खलतेपणी आमी तुजो उपकार बाबुडतांव. सदांच आमचे संगी तूं आसोन तुजो दैवीक सांगात दिवन आमचें जिवीत तुवें सोबयलाय. दिसपडते आमकां राखोन वेलाय. सर वायटांतले आमकां राखलाय. आमच्या दिसपडत्या पयणांत तुवें आमकां तुजो सांगात दिलाय. आमकां सकटांक तुज्या मोगांत सांबाळलाय. कुटुंबांत आमकां एकवटीत जावन दवरलाय. येदोळ पर्यंत बरी भलायकी तुवें आमकां दिल्याय. आमच्या जिणयेचो थीर खरो बरवोसो तूं जालाय. ह्या तुज्या मोगा सांगातपणाक आमी तुका अर्गां दिता. जावं तुका अर्गां, जावं तुका ओगळाप, जावं तुका स्तुती, जावं तुका आराधन सदां सर्वता. सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सोम्या सडवंदराक आराधन करया. उक्त्या काळजान आनी नितळ काळजान ताजी स्तुती करया. आमच्या काळजांत मनांत साबार आमच्या उले आसात. तो जावन आसा आमचो सडवंदार सोमी जेजू, मोगाळ इश्ट, मोगाळ सैरो, मोगाळ आवय, मोगाळ बापय. आमी कितले फावटी ताका आराधन करता, कितले फावटी आमी ताका नमन करता, कितले फावटी आमी ताका स्तुती करता. काळजान तावन ताका आमी वळखता. आमी खंडीत जावन ताच्या चड आनी चड लागीं येता. तुमची जाप जावन आसा. तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. आमी सर्व संगता म्हणया, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू आमच्या सोम्या आनी देवा, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू आमच्या मोगा सागोरा, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू आमच्या सडवंदरा, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू जिविताच्या खणा, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू काकुळतीच्या दर्या, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू सर्गींच्या देवाच्या पुता, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू भगवंत मरियेच्या बाळा, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू संवसाराच्या सडवंदरा, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू रायांच्या राया, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू जिविताच्या वुंड्या, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू आमच्या मुनसुबेदारा, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू जीव आनी जिवंतपणा, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू तूं वाट, सत आनी जिविता, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू सर्गींच्या दारा, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू आमच्या काळजाच्या राया, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू आमच्या थारोका, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू आमच्या बऱ्या गवळ्या, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. जेजू आल्फा आनी ओमेगा, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वंदिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू. ओगळाप तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू. स्तुती तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू. जय जय तुका सोम्या जेजू, ओगळाप तुका सोम्या जेजू.
वंदन तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू. जय तुका सोम्या त्याच सोम्या जेजू ह्या सक्रमेंतांत आमी पळयते आसा अनुभव करते आसा मोगाळ भाव भयणीनो. त्याच अनुभवान त्याच मोगान त्याच मैपासान आमी ताका आराधन करून गावया गीत दैवीक गायना बुकान तावन A24 5 30 आणि 2 आराधन तुका बापा, आराधन तुका. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका ख्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका ख्रिस्ता, आराधन तुका. आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. देवान तो संसार रचलो, सोबीत आणि सुंदर तो केलो आणि आमकां मनशाक ताच्या सारक्या आनी स्वरुपायेचो सगळी पृथ्वी ताणें आमच्या अधीन दिली. ते आमच्या रचणाराक आमी वाखाणया, दिन वासुया, आराधन करया. मोगान तुवें वो संसार रचलोय, सुंदर तो केलोय. मोगन तुवें संसार रचलोय, सुंदर तो केलोय. मनशाक तुजे सारक्या सोक ताचे अधीन दिलोय. मोगान तुवें संसार रचलोय, सुंदर तो केलोय. मनशाक तुवें सारक्या सोक ताचे अधीन दिलोय. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका ख्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका ख्रिस्ता, आराधन तुका. आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आमचो स्वामी आमच्या मोगान बरोवन ह्या संवसारी तो आयलो. गर्वांच्या खावणेर तो जल्मालो. संवसारांत पातकाचो काळोख ताणें धांवडयलो. आमकां सगळ्यांक सोडवण दिवचे खातीर आमच्या जिवितांत उजवाड जावन तो आयलो. त्या संवसाराचो उजवाड जावन पातकाचो काळोख ताणें धांवडयलो. खुर्सार तो मेलो आनी आमच्या सगळ्यांची सडवण ताच्या रक्तान आमची पातकां धुवन आमचे खातीर ताणें ताचो जीव अर्पिलो. तोच स्वामी आमचे समोर आसा. ह्या उंड्या रुपार तो हजार आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या आमच्या सम्याक, आमच्या सर्वंदराक आमी आराधन करया. मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलोय. काळोख सर्व तुवें धांवडयलोय. खुर्सार मरून आमकां सडवण दिली. त्या आमच्या सर्वंदराक आमी आराधन करया. मनीस जावन संवसाराक आयलोय, काळोख धांवडायलो. खुर्सार मरून सोडवण करून आमकां जीव दिलो. मनीस जावन संवसाराक आयलोय, काळोख धांवडायलोय. खुर्सार मरून सडवण करून आमकां जीव दिलोय. आराधन
आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या एक देवा आमचो बुजवणदार जावन आमचो मजतदार जावन जेजून ताच्या आत्म्याक पवित्र आत्म्याक आमकां पाठयलो कुरपेची झर ताणें वरयली कुरपेचो पावस आमचेर शेणावन आमकां नितळ आनी पवित्र केलें होच पवित्र आत्मो आमकां चलयता आमचें जिवीत तो चलयता आमच्या जिणये वाटेर जिणये पयणार तो आमकां सांगात दिता आनी आमकां आब्बा बापा म्हणून उलो मारूंक आमकां प्रेरण दिता त्या पवित्र आत्म्याक कुरपेच्या दाताराक आमी आराधन करया पवित्र आत्म्या फाराकलिता कुरपेदारा तुका आमी आराधन करता तुका आमी वंदिता तुका आमी ओघुळसिता पवित्र आत्म्या पाराक्लिता कुरपे दातारा कुरपेचो पावस आमचे शेण नितळ आमकां कर पवित्र आत्म्या पाराक्लिता कुरपे दातारा कुरपेचो पावस आमचेर शेणाव नितळ आमकां कर आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आराधन तुका बापा आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा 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 हें गायन हें गीत हें आराधन आमच्या काळजांत सगळो वेळ आज सगळो दीस आमी कितलें गायता परत परत आमच्या काळजांत आमी कितलें म्हणटा आमचें काळीज तितलें आमी नितळ दवरता आमच्या काळजांत त्या समया जेजूक त्या सक्रामेंतांत आसल्या जेजूक आमी आमच्या काळजांत जिवें दवरता तर आमच्या मतेंत आमच्या मनांत आमच्या वोंटांचेर सगळो दीस आमी ताका आराधन करतेत रावया ताजी महिमा गयतेत रावया जेजू आमी म्हणून मोगान ताका उलो मारया जेजू म्हणून आमी ताका मोगान उलो मारता आसतना आमच्या तोंडाचेर सदांच ताच्यो आसो आसतल्यो ताजी बरी भलायकी आसतली आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आमच्या जिवितांत जेजू म्हणटा आसतना आमच्या जिवितांत एका नमुन्याचो नवी उर्बा नवो संतोष नवें जिवीत वळते आसा आमी मोगान ताका उलो करता मोगान ताका उलो मारया अरी एक फावटी जेजूचें नांव आमी उलो मारता आसतना तो दैवीक अनुभव आमकां जाता मोगाळ भाव भयणीनो आनी तो दैवीक अनुभव जाता आसतना आमच्या कुडींत आमच्या कुटुंबांत आमचें तें आसलें सगळें खोटेपण पयस जाता आनी तोच समी जेजू क्रिस्त आमच्या कुडींत जियेता रावता वस्ती करता
आनी आमकां नितळ करता आनी सर्व बरेपणांनी आमकां तो भरता. त्याच बरेपणा खातीर आमी ताचें नांव सगळो दीस सगळो वेळ विस्वास आमच्या नाकांच्या बुडांचेर आसता म्हणसर खट्टेत रावया. हें गीत आमी सदांच आज सगळो दीस आमच्या तोंडाचेर आमच्या वोंटाचेर गायतें आसूं दी. सांत पावलान तेसलोनिकांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 5:18 वळीचेर आमी पळयता, सर्व घडीतांनी देवाक आमी अर्गां दिवया. हर एक घडी हर एक आमच्या जिवितांत हर एका विस्वासाक आमी ताका अर्गां दितेत रावया. कित्याक एखादा वेळा तो विस्वास रावत जाल्यार आमी ह्या संवसारांत जियोंक शकना. स्वामी आमचो विस्वास जावन आसा, जेजू आमचो विस्वास जावन आसा आनी तो विस्वास ताणें मात्र आमकां दिवयेत. त्या विस्वासा खातीर आमी राखतांव या वळवळतांव. तर आमी जेजू खातीर आमी कितलें राखा जाय, कितलें वळवळ जाय, ताका आमच्या जिणयेंत कितलें आमी बरोवन दवरूंक जाय. कश्ट अनवरां संकश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी ताका कितलें आमचे लागीं रावूंक जाय. ताका म्हणटा सांत पावल तेसलोनिकांक, सर्व घडीतांनी देवाक अर्गां दिया. जावंक पुरो आज तुमी तुमच्या घरांत या भायर दफ्तराक वता आसतना, गाद्यांक वता आसतना, इस्कोलाक वता आसतना, या खंयच्याय पयणार आसता आसतना हर एक घडी ताचो उगडास आमी काडया आनी हर एक घडी ताका आमी अर्गां दिवया, ओगळाप ताका दिवया. तो आमचे संगी त्या दळा सगळो वेळ वस्ती करता, आमचे संगी रावता. त्या क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या आमचे थंय देवाक इल्लेशें जाय म्हळ्यार सर्व घडीतांनी देवाक आमी अर्गां दिवंक जाय. तेंच जेजू आमचे तावन अपेक्षिता. सर्व घडये या घडितां बऱ्या या वायट पिडेंत या खंयच्याय संतोशान आसलेलीं, भलायकेंत आसलेलीं संतोशाची या दुखाची सक्कड घडितां आमी देवाक अर्गां दिवंक फावो मोगाळ भाव भयणीनो. आमच्या जिणयेची सर्व घडितां आमच्या दोळ्या मुखार हाडलीं तर आमी देवाक अर्गां दिवंक फावो. तो आमकां सांगता, आय हॅव लव्ड यू विथ द एवरलास्टिंग लव. हांवें तुमचो विश्वासी मोग केला. विश्वासी मोगान हांवें तुजी जतन केल्या. विश्वासी मोगान हांवें तुका राखलां आनी सांबाळ्ळां. विश्वासी मोगान सगळ्या घडितांनी तुजे सांगाता समकलां, तुजे सांगाता रावलां, तुज्या कुटुंबांत रावलां. वय मोगाळ भाव भयणीनो, सोम्यान आमचो विश्वासी मोग केला. सासणीक मोगान ताणें आमचो मोग केला. तुजो आनी म्हजो मोग ताणें केला. तोच मोग हर एक घडी सक्रामेंतांत आसच्या त्या जेजूतावन आमकां पळोवंक मेळटा. ताच्या उतरां मुखांत तो आमकां दिता. ताच्या मोगांत आमी तोच मोग करूंक आमकां तो आपयता आनी त्याच मोगान आमकां रावोंक, त्याच मोगान आमकां समकोवंक, आमची जिणी सरोंक तो आमकां आपोवणी दिता. त्या सोम्या जेजूक परतून आमी आराधन म्हणून गावया. आराधन तुका बापा, आराधन तुका. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका बापा, आराधन तुका,
आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा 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 हालेलुया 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 आमच्यो गरजो आनी ते सवां सक्रामेंतांत आसलेल्या आमच्या जेजू मुखार दवरया जल्मा दिसा बाबतीन आमचे भाव भयणी देवाक अर्गां दितात सर्व रितींच्या तांच्या जिवितांत देवान पाठयल्ल्या सर्व बेसांवा खातीर अर्गां दितात लिगोरी डिसोजा जसिंता रॉड्रिगस कटील तावन 50 वर्सांचो जल्मा दीस आचरण करता मेल्विन रोशन डिसोजा पनीर तावन तुमकां जल्मा दिसाचे रास उल्हास पटयता आसतना तुमचेर देवाचे सर्व विस्नार आशिर्वाद आमी मागता आनी तुमकां जल्मा दिसाचे रास उल्हास पटयता जिवितांत लाभल्ल्या हेर सर्व आशिर्वादा पासत आमचे भाव भयणी देवाक अर्गां दितात रायन फेर्नांडीस मिलाग्रीस तावन एविटस सल्डाना मुंबय तावन जिवितांत मेळ्ळ्या सर्व बेसांवा खातीर अर्गां दिता क्लिटस सबिता मोंतेरो देवाक अर्गां दिता मीना विनीता लोबो दुबय तावन कुटुंबांत मेळ्ळ्या सर्व बेसांवा खातीर देवाक अर्गां दिता लिना डिसोजा आनी कुटुंब वलेन्सिया मँगलोर तावन जिवितांत लाभलेल्या सर्व आशिर्वादां खातीर देवाक अर्गां दिवन आमचे लागीं मागणें विचारतात बऱ्या भलायकेंत येवच्या खातीर जॉन फेर्नांडीस बरें काम मेळच्या खातीर सोहान अँड अनसिटा मार्था जिवीत ह्या संवसारांत जियेत आसतना देवाचो आदार गरजेचो आनी ह्या आदारान जिणी अर्थबरीत तरान आमी जियेता म्हणल्यार आमी समजून घेता आनी आमचे भाव आमकां सोडून ह्या संवसारांत तावन ताजे थंय गेल्यात ह्या आमच्या भावा भयणींक आमी ससनाचो विशय मागोवन आमचे लागीं मागणें आशेतात जॅनेट सल्डाना सोल ऑफ एंटनी अँड लिली बर्बोजा तशेंच सोल ऑफ फिलोमिना फेर्नांडीस सोल ऑफ विलियम अँड एवलिन रॉड्रिगस सोल ऑफ जीवन पिरेरा souls in purgatory Priscilla Peter departed souls all family members Wilson D'Souza Kanajar Town soul of Jethros Krasta soul of Antoinette Joseph Kattanjan Kuwait Town for the repose soul of Albert D'Souza soul of Herrick Patrick D'Souza soul of Birjosi Joseph Kattanjan Kuwait Town soul of Louis Pinto Kulshekar Town Month's Mind Mass Vita Aloysius Pius हांकां ससनाचो विशय आमी मागता तशेंच तुमच्या सर्व इराद्या खातीर आमी
देवा लागीं मागोवन तुमचे सर्व इरादे सक्रामेंतांत आसलेल्या जेजू मुखार आमी दवरन आमचे देबी मोडन सक्रामेंतांत आसलेल्या जेजूचे आशिर्वाद घेवंक आमी आयती जावया. नव्याण्णवे ये गीतामी नावळयामी आमच्या सोम्या वंदून ताका भक्तीनामी हरसियामी आमच्या राया कृत्या सोम्याची निजाची विची महिमा ताची करतामका विस्मी पृथ्वी दिन वाजता ताची व्हड भिकार रचना वाकंता ताची व्हड बंदकार. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आज इगर्ज मता स्नान दातार भगवंत जुवांचो जल्मा दीस आचरण करच्या वक्ता आमकां सांजुवांव एक मेल फंक्त जावंक साध्य कित्याक ताच्या जिवितांत सडवंदराची वाट तो तयार करन सडवंदराक तो ताज्याकी वर्तो म्हणून मानून घेवन हर एकल्याक ताजी वळख दिवंक तो मुखार सरलो. देवान धाडलेलो एक मनीस आसलो ताचें नांव जुवांव. उजवाडा विशीं ताणें साक्ष दिवंक तो आयलो. सर्वेस्पराक मानता तसली एक परजा तयार करूंक तो आयलो. मोगाळ भाव भयणीनो, तें काम आयच्या संवसाराचेर तुमकां आनी म्हाका त्याच देवान दिलां. तर आमी आमच्या सडवंदराची वळख आमच्या भावा भयणी मदें आमी कितली दिता. आमच्या भावा भयणीक जेजूची वळख आमी कितली दिता. आमच्या उतरां नृत्या आनी कन्या मुखांत्र आमी हेरांक जेजूची वळख कितलें करून दाखयता. जुवांव आमकां आमच्या जिवितांत एक मेल फंक्त जावन आसा आनी तो आमकां वाट व्हरते आसा. तर एखाद्या वेळा आमी आमच्या जिविता मुखांत्र आमी तें करूंक ना तर त्या सोम्या जेजूचें आमी बोगसाणें मागया. आमी केल्ल्या सर्व पातकांतावनी आमी बोगसाणें मागया. हे मिसाचें बलिदान पावते बेर भेटोवंक जाय आसची कृपा ताच्या लागीं मागून आमी सर्व सांगता म्हणया. हांव पातकी सर्पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडोवन हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवड अपराध. ह्या पसोत बगी हांव सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर. महिमा देवा खूप सर्गी
आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वे स्फोरा देवा सर्गीच्या राया सर्वपदवेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या कर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसताय आमचे मागणे मानून घे तुझ्या पवित्रत्म्या सांगाते देवबापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थया सर्वेस्परा तुवें बसयल्ल्या सडबंदराक घेवंक तुज्या परजेक तयार करचे खातीर भगवान तुजवांक तुवें उपजायलोय आमचे आदले पातके जिणेक पाठ करून आमच्या सडबंदरा जेजूचो सगळ्या काळजान पाटलाव करूंक आनी ह्या भाशेन शांती आनी संतोष जडोवंक आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा दी आमच्या समयां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता बरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना इजया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वसाप द्विपानो म्हजे आयकून घेया पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका ची दिया हांव जल्माच्या आदीं सरेस्परान म्हाका आपयलो म्हज्या आवयच्या कुस्व्यांतावन म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो ताणें म्हजें तोंड झरीच्या तलवारी सारकें केलें आनी आपल्या हाताच्या सवळेंत म्हाका लिपयलो ताणें म्हाका पाजलेल्या बाणा सारको केलो आनी आपल्या पोत्यांत म्हाका लिपोवन दवरलो ताणें म्हाका म्हणलें इज्रायला तूं म्हजो सेवाक तुजे उद्देशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो पूण हांवें म्हणलें हांव निरपळी वावरलो हांवें म्हजी सकत बेश्टीस आनी व्यर्थ करसिली तरी म्हजो न्याय सरेस्परा कडेन आसा आनी म्हज्या देवाच्या हातांत म्हजें इनाम पूण आतां सरेस्पर उलयला जाकोपाक ताचेशी परतून हाडूंक इज्रायल परजेक ताचे पासत एकठांय करूंक ताणेंच म्हाका म्हज्या आवयच्या कुस्व्यांत आकारलो सरेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो आनी म्हजो देवूच आतां म्हजें बळ ताणें म्हणलें फकत जाकोबाच्या कुळयांक परतून उद्दार करूंक आनी इज्रायलीच्या उरलेल्या लोकांक पाटी हाडूंक तुवें म्हजो सेवक जाल्यार पावना म्हजी सडवण पृथ्वीच्या शिमा पर्यंत पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्राचो उजवाड करतलो देवाचें उतार हें देवाचे व्हड उपकार श्लोक तुज्या रचनेच्या विचित्रा खातीर हांव तुका दिन वाचता तुज्या रचनेच्या विचित्रा खातीर हांव तुका दिन वाचता सरेस्परा तुवें म्हजी तपासणी केली तूं म्हाका वळखताय म्हजें उठाप बसाप सगळें तूं जाणाय म्हज्या मोतींतली चिंतनां पयस तावन तूं पारखिताय हांव चलो वा न्हिदो हें सगळें तुका कळटा सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुजे मुखार उक्त्यो श्लोक तुज्या रचनेच्या विचित्रा खातीर हांव तुका दिन वाचता म्हजी अंतरमळां घडलोलो म्हज्या आवयच्या गर्भांत म्हाका विणलोलो तूंच न्हय म्हज्या सैंबाच्या अद्भुत घडण्या खातीर तुज्या रचनेच्या विचित्रा खातीर हांव तुका दिन वाचता श्लोक तुज्या रचनेच्या विचित्रा खातीर हांव तुका दिन वाचता म्हाका तूं सगळो जाणाय आनी म्हजी कूड ती गुप्ती तुवेंच रुपाक हाडलेली तूं भुमीच्या गर्भांत तुवें म्हाका घडली तिच्या विशयान तुका कळीत नासलेलें कितेंच ना श्लोक
तुझ्या रचनेच्या विचित्रा खातीर हांव तुका दीन वचता. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतलें वचप. त्यावेळी पावल म्हणालो, देवान दाविदाक तासो राय करून उबारलो. ताचे विशयान साक्ष दिवन देवान म्हळें, येसेचो पूत दावीद म्हज्या माना सांगडो म्हाका मेळ्ळा. सर म्हज्यो अपेक्षा तो जारी करतलो. आपणे बसयलेले प्रमाणे दाविदाचे संततेतावन देवान इस्रायलाक एक सोडवणदार दिलो, तसो तो जेजू. जुवांक सगळे इस्रायल परजेक आपले फाताक रोडून देवा थंय फाटीं पडटल्याचो गुर्त म्हूण स्नान परगट केलें. अशें ताच्या येण्याची तयारी केली. आपले मनियारपण अखेर जावन येता आसतना जुवान लोकां लागीं म्हळें, हांव कोण म्हूण तुमी चिंतात? तुमी कोणा विशयान चिंता तो हांव न्ही. तर आयका, म्हज्या पुरांत येता एकलो, ताच्या पांयांच्यो वाणो काडूंक सयत हांव योग्य न्ही. म्हज्या भावानो, अब्रामाच्या संततेच्यानो आनी तुमी देवाच्या बिरांतेन चलतल्यानो, हो बाच्यावचो संदेश आमकांच म्हणून देवान पाठयला. देवाचें उतार हे. देवाचे उपकार. हालेलुया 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 हालेलुया. आनी तुका बाळा परामोण तसो प्रवादी म्हणटले, ताची वाट तयार करूंक सोम्या मुखार तूं वेतालोय. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्परा तुझे उतर पावते परे परगडचे खातीर म्हजे वोंट आनी काळीज नितळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. प्रस्तुतपणाचे दीस भरतस एलिझाबेथीन एक चेरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. सर्वेस्परान तिचे थंय वरती दया दाखयिल्ली म्हणली खबर तिच्या सेज सवाऱ्यांक आनी सैऱ्या दैऱ्यांक मेळ्ळी आनी ती येवन तिच्या संतोशांत वांटेली जाली. उपरांत 8व्या दिसा ती बाळकाक सुन्नत करूंक आयली आनी ताका जाकारी म्हणून ताच्या बापायचें नांवच दिवचार आसली. पूण ताची आवय तें नांव नाका, ताका जुवांव म्हूण नांव दवरूंक जाय म्हणाली. पूण त्या नांवाचो तुज्या दायजा मदें कोणूच नामू म्हणाली ती तिचे लागीं. तेदवां भुरग्याक कितें नांव दिवचें म्हणून ताची खुशी ते बापय लागीं आत भाशेन ताणें विचारलें. तवळ जकारीन एक पळी विचारली आनी ताचें नांव जुवांव म्हणून बरयलें. तें पळोवन समेस्त अजाप जाले आनी तेच घडये ताचें तोंड उगडलें आनी ताची जीब सुटली आनी देवाक होगळाप दिवन तो उलोवंक लागलो. ताच्या शेजारचे समेस्त भियेलीं. ह्या संगतींनी खबर जुदेयाच्या सगळ्या दोंगराळ प्रदेशांत गाजली आनी त्यो आयकल्लीं सगळां ह्या विशयांत चिंतूंक लागलीं आनी म्हणालीं, ओ भुरगो फुडें कितें जावंक पावत. आनी निजाय की सर्वेस्पराचो हात ताचे सोबें आसलो आनी तो बाळ वाडलो आनी आत्म्यान बलिश्ट जालो आनी इस्रायलाक आपूण परगट जातलो तो दीस पर्यान तो आरण्यांत रावलो. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जुवांव म्हणजे देवाच्या कृपेन बदललो. जुवांवची
जिणयेची एक नदर आमी घालता तर जाल्यार ह्या संवसारांत आनी त्या संवसारांत कसलो व्यत्यास पळया. आज आमी ह्या संवसारांत जियेस्त आसतना आमकां व्हडपण जाय, संवसारांत कीर्त जाय, संवसारांत आमकां महत्वाचे हुद्दे जाय, आमकां चड आनी चड उंचल्या मट्टाचेर वसोंक जाय. असल्या संवसारांत आमी जियेत आसतना जुवांव आमकां एक मेलफंक्त जावन आपले साद्या जिणयेंत ताणें केल्लें उत्तीम काम आमकां दाखोवंक मुखार सरता. हो संवसार अंस मुखार अंस उंचल्या स्नानाक पावा जाय म्हणलो मनोभाव दवरून हांवें मुखार वेचें. पूण जुवांव बाप्तिस्मान जल्म घेवन ताच्या जिवितांत ताणें दाखोवन दिल्ली ती वाट केदळ आमी आमच्या जिवितांत घेता. आमी एक सादारण मनीस जावन क्रिस्ताक चड आनी चड साक्ष दिवचो तसलो मनीस जाता म्हणल्यार आमकां जुवांव बाप्तिस्माच्या जिवितांत आमकां पळोवंक मेळटा आनी आमकां जिवोवंक आदार तो दिता. जुवांव बाप्तिस्त एक खालतो सांत ताचें मिसांव जावन आसलें जेजूच्या येण्याक लोकांक तयार करचें. जुवांव बाप्तिस्ताक तो कोण, ताचें मिसांव कितें म्हणलें सारक्या रितीन जाणा आसलें. खालत्या मनशाचें एक मुख्य लक्षण जावन आसा स्वजाणवाय, म्हणजे सेल्फ नॉलेज. कोणाक स्वजाणवाय आपणाची आसा तो हेरांक खंयच्याय रितीनी सकला घालूंक साध्यच ना. ह्या सकला तो लोटून घालूंक तो मुखारच वचना. जो कोण ताचे विशीं जाणात, ताचे गूण, ताजे शेकूण, ताजे उणेपण ते निजायकी खालते जावन उरतात. कित्याक आपणासच तांकां बरो बरो अनुभव आसता. आपणाच्या जिवितांत ते देवाक तशेंच तांचे जिवीत अनुभव केल्ले व्यक्ती जावन आसात आनी ते नियंत्रणाचेर जियेतात. ह्या स्वनियंत्रणाचेर जियेल्लो जुवांव आमकां आमच्या जिविताक एक मेलफंक्त दिता. आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी कशें जिये जाय की म्हणल्यार आमकां दाखोवन दिता आनी आमकां एक वाट व्हरून मुखार गेल्लो जुवांव आमचें जिवीत बऱ्या तरान मांडून हाडूंक आमकां आदार आनी करपा दिता. जावंक पुरो जेजूक ताणें परगटलें. अरण्यांत ताका कितेंय मेळनातल्या वेळार जेजूचो सांगात ताणें सोडूंक ना. लोकांक ताणें तयार केलें आनी हर एक घडी त्याच स्पिरितान देवा थंय एक जालो. आज तुमकां आनी म्हाका तोच जुवांव एक मेलफंक्त जावंक आपयता मोगाळ भाव भयणीनो. ह्या संवसारांत क्रिस्ता खातीर जिवचें, क्रिस्ताचें नांव गाजोवचें, एक खरें क्रिस्तांव जावन जिवचें. आमकां सांत बाप्तिस्माचें फेस्त आचरण करता आसतना हें फेस्त आमकां एक आपोवणें दिता. ताचे परी जिवंक, ताचे परी ह्या संवसारांत क्रिस्ताचो उजवाड एकामेकाक दिवंक आमकां आपोवणें दिता. संतोष भरितायच्या वर्त्या दिसा काणीक घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता वर्त्या मोगान तुका. स्वीकार तू करिये बापा, स्वीकार तू करिये बापा. उंडो गोवासो बायंदा कासो फळ वावटीसो आमच्या कश्टाचो स्वीकार करून ये बापा. बदल रक्ता मासान क्रिस्ताच्या स्वीकार करून ये बापा. बदल रक्ता मासान क्रिस्ताच्या. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या तंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयशे बेजा दावा सर्वीस पर म्हणून घेव.
देवा आमच्या बापा स्नान दातारा भगवंत जुवावन संसाराचे पाप काडटल्या शेळयाक दाखोवन दिलो त्या स्नान दाताराचो जल्म संतोषान संभ्रमून त्या निश्कळ शेळयेक आमी तुका भेटोवंक आयल्या ताच्या रक्तान आमकां अदीक निर्मळ कर आनी आमचे उदेशी तो दुलोभ शेळी जेजू सर्व मनशाचो एकलोसो सरबंदार म्हणून आमच्या काळाच्या मनशांक दाखोवन दिलें त्याच जेजूक आमी अर्गां दिता त्या आमच्या सरबंदराक आमी अर्गां दिता क्रिस्त आमच्या समया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्विधरांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वा थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो ताची वाट तयार करच्याक स्नान दातारा जुवांक तुवें संस्कारलोय आनी जल्म आयिल्ल्या सर्व मनशा प्रास व्हरतो मान ताका फावो केलोय आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोष हाडलो आनी आयिल्ल्या सरबंदराक जल्माच्या आदींच वळखून आपल्या आवयच्या कुशवांत आनंदान तो बुडलो संसाराचे पाप काडटल्या शेळयेक आमच्या सरबंदरा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रवाद्यां मदें ताणें एकल्यानच दाखोवन दिलो जॉर्दान न्हंयच्या उदकांत ताणें पवित्र स्नानाच्या घडणाराक स्नान दिलें अशें वळतें उदक आमच्या भुमींतलें सर्गींच्या जिविताची जर जावंक पावलें शेवट पर्यंत तो रावलो विश्वासी आनी मोर घालून आपल्याच रक्ताची मरणांत लेगून उजवाडाक ताणें साक्ष दिली देखून सर्गींच्या दुतां भक्तां सांगती पृथ्वेर तुका वाखाणूंक निरंतरी तुजे महिमेचें कीर्तन आमी गायता दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून देणी पवित्र कर्म आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समयां जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून मोडलो तो आपल्या आसेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची तेचपणी जवान जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आसेसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनीक कराराचें ही रगात पातकांचें मोक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासा करात Babarta so good purgatorium. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो मी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनाची खाल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्पराक ह्या प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर लियो आमच्या भगवंत बाप्पा पिटर पॉल आमचे गोडी बाप्पा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीम मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो दवरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकलोत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर आमी मागता अवकार मरिये देवाचे माया संगती भगवंत दरदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी
तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतली आमकां निवार दय कुंजा जिवितांत सबस्कय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशा नत्रेंतल्यान आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. जय सवे आसूं. माय मोगचो आनी एकवटचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक पयलीं आमी सर्व सुभागी. समया तुजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत सेवतेला मा समेस्तांक ससनाचें जिवीत मेळो. आमेन. ये मुझ्या काळजा, ये मुझ्या काळजा, जेजू सडवोंदारा. ये मुझ्या काळजांत आनी बिडार थंयसर कर, जेजू सडवोंदारा. सोम्या मुझ्या मोगा तुजो हांव मोग करता, म्हाका सगळोच दिता. तुका घेवंक आशेता हांव तुका सेवंक लालयता. ये तूं काळजान मुझ्या, ये मुझ्या काळजा, ये मुझ्या काळजा, जेजू सडवोंदारा. ये मुझ्या काळजांत आनी बिडार थंयसर कर, जेजू सडवोंदारा. प्रार्थुया. भोवर्त्या देवा आमच्या दयाळ बापा, भगवंत जुवांव स्नान दाताराची जल्मा परब आमी आज संतोषान संभ्रमली. सर्वंदरा मुखार सरको कालतो जावन ताच्या वण्याचे नाडे सोडोवंक आपणाक फावो ना म्हणून ताणें वळखून सांगलें. ताची देख घेवन आनी ह्या पवित्र जेवणाच्या कुरपेन आमी अदीक अदीक ल्हान जावंक आनी आमच्या जिणयेंत जेजू वाडत वाडत वचोंक निर्मी म्हणून विनम्र काळजान आमी मागतां. त्यास तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. खरी एक घडी म्हज्या जिविताची, सोम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां गावन संतोषाची, सोम्या तुका हांव वर्णिता. मोगा
तासोवें हांव क्वार मोरी आशीर्वाद दिवा आमकां बघेवन कुसोचे करुवेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.